धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसा थावन जेरुसालेमांतले पवित्र सभेचेर कठीण दगदणे सुरू जाले आनी धर्मदूत सोडून हेर समेस्त भावार्थी जुदेया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्तेफानाक माथयेक फायलो आनी ताचे पासत व्हड विलाप केलो. पूण सावल पवित्र सभेची देसवाट करूंक वावरतालो. घरान घर भितर सरन दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर ओडून हाडून तांकां तो बंदेशाळेंत घालतलो. पूण शिंपडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. अशें फिलीप समारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जम्यांनी एक मनान गमन दिलें. देवसार लागल्या साबारान थावन अशुद्ध आत्मे किकराट्यो मारून भायर वेताले. जायते हार मारले आनी पांगले गूण जाताले. ह्या पासत ते शहर व्हड संतोशांत आसले. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे. ताच्या नावाचे महिमेक कीर्तना गाया. ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुझी कृत्या. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. सगळी पृथ्वी तुझे आराधन करता. तुका कीर्तना गायता. तुझ्या मानाक कीर्तना गायता. येया आनी देवाची कृत्यां पळया. मनशा पासत अद्भुत ताची खारी. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. दर्याच्या जाग्यार ताणे सुके धरण केले. पायांनी ती न्हंय उतरली. ह्या पासत आमी ताचे थंय संतोशुया. आपले पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. सांसुआ प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. त्या वेळी जेसून लोकांक सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सतमानता तो केदींच थानेवचो ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सतमानिनात. बापान मुजे अधीन केल्लें सगळें मुजे सरशी येतलें आनी मुजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिचो ना. कित्याक हांव सर्गीन थावन देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बागार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. बागार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण. पुताक देखतेल्या आनी सतमानतेल्या प्रत्येकल्याक सासणेक जिवीत मेळ्ळा जाय. हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचे उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.